अनंत आमशेकर, विश्व हिंदू परिषद गोमंतक विभागाचो मंत्री। या वर्साक छत्रपती शिवाजी महाराजान राज्याभिषेक करून 350 वर्सां जाता आणि विश्व हिंदू परिषदेची स्थापना जावन 60 वर्सां जाता। या दुग्ध शर्करा योगाच्या निमित्तान आम्ही एक 8 दिसांची शिवशौर्य यात्रा काढपाची ठरयल्या, ज्याची सुरुवात बेतूल या किल्ल्यावयल्यान हो किल्लो छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदपाची आज्ञा दिल्ली। थंयच्यान 1 तारखेक सकाळां सुरुवात जातली 10 वरांचेर। त्या वेळाचेर आमचे विवेक कुलकर्णी म्हणून कार्यकर्ते आसतले, बजरंग दलाचे क्षेत्रीय मंत्री, आणि त्याचबरोबर आमचे हांगासरले गोंयचे मंत्री आसतले सुभाष फळदेसाय। ही यात्रा वेगवेगळ्या ठिकाणांतल्यान वतली। प्रत्येक दिसा एक सभा आसा। त्या दिसा सांजची आसतली कुंकळ्ळे, दुसरे दिसा आसतली कुडचड्यार, तिसरे दिसा आसतली वास्को, 4 तारखेक आसतली फोंड्या, 5 तारखेक आसतली दिवचले, 6 तारखेक आसतली शिवोले, 7 तारखेक आसतली माशेलान, आणि समारोपाची भव्य सभा आसतली, ज्या सभेक आमचे मुख्यमंत्री उपस्थित रावतले आणि वीरजी धनुरिया म्हणून अखिल भारतीय बजरंग दल प्रमुख आसा त्यांचे मार्गदर्शन जातले। या सभेक सगळ्या गोमंतकीयांनी मोठ्या संख्येन हजर रावची अशी हांव ही विनंती करता। आणि राष्ट्रप्रेमी शक्ती सगळ्यांनी बाकी आपले मतभेद आसात ते बाजूक दवरून ही शिवशौर्य यात्रा यशस्वी करची अशी विश्व हिंदू परिषदेतर्फे आणि बजरंग दलातर्फे हांव विनंती करता। धन्यवाद। कितलो क्राउड एक्सपेक्टेड ऑफ एवरी डे 7 दीस म्हणटा? क्राउड म्हणजे कितें आसा, प्रत्येक ठिकाणी आमचे बजरंग दलाचे 101 कार्यकर्ते यात्रे वांगडा आसतले, परंतु त्या ठिकाणी ज्या ठिकाणी पंचायत आसा न्ही, थंय पंच सरपंच ते आपल्या ग्रामस्थांतर्फे उपस्थित रावतले आणि स्वागत करतले, आणि उरलेले जे आसात ते सगळे सांजच्या सभेन भितर सहभागी जातले। सो त्या ठिकाणी क्राउड हो बऱ्यापैकी मोठ्या प्रमाणात आसतलो। स्कूटर रॅली काय कशी कितें? इट इज अ स्कूटर रॅली। आमचो रथ आसतलो, तेजेर छत्रपती शिवाजी महाराज सिंहासनाधिष्ठ आसतले आणि फुडें बजरंगी स्कूटरीन आसतले, फाटल्यान मोटरी स्कूटर 4 व्हीलर आसतले। परंतु ह्या रॅलींत भितर खंयच्याच गोमंतकीयाक कितेंच अडखाटी येवची ना किंवा आमी तांकां कितें त्रास जावचो ना हाजी पूर्ण रिते आमी दखल घेतले आणि ही यात्रा यशस्वी करतले। आमची सभा किंवा रथ रावपाचें ठिकाण हे सुद्धा वेगळे पद्धतीन आसतले। रस्ते आमी अडोवपाचे ना। स्टार्टिंग पॉइंट बेतलाक आसा, बेतूल किल्लो, छत्रपती शिवाजी महाराजांनी बांदलेलो बेतूल किल्लो, थंयच्यान सुरुवात जातली आणि समारोप जातलो बार्देसान, ज्या जाग्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराजांनी परकीय आक्रमणांक शिरकाणाची शिक्षा दिली, मृत्यूदंडाची, त्या जाग्याचेर थंय समारोप जातलो, जाका लागून आमचे धर्मांतरण जाल्ल्या लोकांचो छळ बंद जालो आणि सगळ्या उरलेल्या हिंदूंचे धर्मांतरण थांबले। हाच्या खातीर बार्देस हो एक अत्यंत महत्वाचो मुद्दो आसा आणि म्हणून थंय समारोपाची हे जातली।